Hello, good morning and welcome to my channel. What? Sitting here. Come. आतां तूं म्हणटो न्ही, आयज हांव सडनली तुमकां वॉक लगान दिसली पड म्हूण. वॉक लगान कितें लागून दिसली पड जाणा? आयज मुगे स्टार्ट जालें चोड. आयज आयज मुगे रायट सायड स्टार्ट जालें आनी हांवें एक्सपेक्ट केलो तें कित्याक एल्केन सामको बोगले येता. सो हांवें एक्सपेक्ट केलोलें ऑलरेडी येता तो म्हूण केन्ना तरी. सो आयज एक सकाळीं अरावंड जाता, अरावंड 6:30 अशें. आनी ते सकाळींचे पडटाय न्हू म्हाका सुद्दां, कितें एल्कनाक गेलें न्हू, दोनी दोळे सकाळींचे पडलेले. एल्कन बरो आहा आतां आनी हांव मातशें सॅड आहा. येयले ते ओके, म्हाका तशें करून प्रॉब्लेम ना, पूण हांव मातशें सॅड आहा. म्हणजे केन्ना कितें प्लॅन आसत न्हू, ते दोन म्हाका कितें ना कितें जाता. आमी एक्चुली प्लॅन आमगे आहलोलो फाल्यां हिंग वचपाचो. आमगे प्लॅन आहलोलो फाल्यां नासीक वचपाचो विथ एल्कन्स गॉड पेरंट्स आनी I was very happy, excited to go. आनी आतां चोय, लास्ट मिनट अशें करून कितें करून जाता तें. आतां 2-3 दीस करून जालो जाल्यार न्हू हांव वचपाचें, पूण आतां जस्ट स्टार्टेड टुडे उली आनी दुसरोय म्हाका सुद्दां फुडें फाल्यां परवां केन्ना येतलो. सो हांव आतां उठलें, सारको लेट जाला, ऑलरेडी 10:30 जालें. दिसली पडटा 10:30 जालें. आनी एल्कन आपल्या, ए एल्कन, why sleeping down? Elkin, eat your chapati, finish your chapati fast. ताका रातचे दोनीचे न्हिदपा संवय जाल्या, हांव नाका कित्याक लागून न्हू. आनी आयज हांव गेलो ब्रेकफास्ट आतां 10:30 कोत्ता विलबा गेलो आनी हांव आतां कोत्ता. हांवें एक चपाती रोल केला, बेश्टी चपाती केलो हांवें सकाळीं उठोन चाव आनी न्हू हांवें इतलोसो रोल. हांवें काल न्हू राती कडेन हें केलोली, मशरूम केलोली. ते मशरूम मुगेले उरले. ते मोटू आनी पतलू न्हू आमगेले दीस रात चालू आसता आख्खे घरान आनी ते इतलें एडिक्शन जालां, इवन हांव चोवपा लागोना. म्हाका इतलो इंट्रस्ट जाला तें चोवपाचें. बरें आसा तशें चोवपाचें केन्ना बसून भुरग्यां बराबर आमी भुरगीं जाताय न्हू ते भाशेन अशें. आनी आयज हांव चिंतिना न्हू, हांवें आतां नुस्तें ते फोन करून मागोन घेयलां. थोडेशे बांगडे आनी सुंगटां हाडपा लायिल्लीं, कित्याक मुगे कोड अजून पेंडींग आहा करपाचें तोरां. आयज हांवें काडून दवरलें, मीठ लायन दवरलां तोरांक आनी सुंगटां तेणी म्हाका हाडून दिलें आयज घरा कडेन. सो हांवें तांकां मीठ लायन दवरलां साफ बी करून. आतां मातशें करून मागीर वयतलें, बेश्टी कोडी करतलें तेजी आनी नुस्तें कांय आतां भाजूंक मेळना थोडे दीस. आतां सगळें कितें कोडी बीन तशें करून कितें करून खावपा म्हाका सदां. पूण तो बेजी जाता, भाजपाक मेळना न्हू कांय, ताका लागून तो बेजी जाता. तो म्हाका सांगता तें कांय ना, तशें करून भाजपाक जाता म्हणल्यार. म्हाका म्हज्या फ्रेंडानूय सांगिलां काल आनी जायते जाण सांगिलां भाजपा नाका म्हणून थोडे दीस पासून, अरावंड 5-6 डेज पासून भाज न्हय म्हूण घरा. आतां मुगे स्टार्ट जालें जाल्यार आतां आनी एक्स्ट्रा दीस गेले. It's okay anyways. आनी आयज मुगे भोंय येता गोंयसान. सो आयज एल्कनी हॅप्पी आहा. काल सांगला ताका राती तें येता म्हूण, तो आयज हॅप्पी आहा सारको, पूण ते राती को लेट पावता म्हाका सदां. हांवें चिंतलें, हांवें ताकाय बीन सांगलोलें, हांव मात वयताय, तूं तूं लेट पावल्या पासून मागीर बसून उठोंक पडटलें आनी आमी सगळीं बाय या म्हूण. ताकाय सांगलोलें यो म्हूण नासीक वचपाक, पूण आतां सगळें प्लॅन चेंज जाला मुगेलो. पूण नासीक आमी मागीर वयतलीं केन्ना तरी, एक दिसा प्लॅन करतलीं आमी वचपाक. So yeah, maybe fourth Saturday बीन गडे तरी सांगपा जायना, कित्याक सॅटर्डे संडे आमी थिंग गेल्या न्हू रावताय. आमी सॅटर्डे भायर सरताय, मागीर संडे आमी थिंग रावताय. आमी संडे आमी बरें मीस आयकोन मेळटा. फेस्ता दिसान गेल्यार कितें जाता, सामकें न्हू तशें सुबेज. One, two, three, four, five. Chubby cheeks. Don't touch the scratch, Baba. You're feeling better today, no? Now Mama's eye became, no, like this. You're better and Mama's eye became, no? It's become red? No, it's not become red. It's only become sticky. Yellow, your t-shirt is yellow. Mommy, yesterday so dark. Today morning. Yeah? Yeah. What did I? Yeah. Then Tuesday open. You didn't get up to check, Mama. Then it's open. Then I put water. Yeah? Yeah. Water and I got up. I opened it. It's okay, don't come near. You did put the. Who's coming? Who's coming today? Arre? You don't know my permission coming? सब ये क्या कर रहे You, हो? you, I told you no yesterday you were coming. In the night. कि कुठे नाईट चिंगम रे. चल चल, दिस चपाती. ब्लिंकिट ऑर्डर येईल आता. आता हेल्कन हेल्प कोत म्हाका आणि फायनली कोकणात येईल आहे घरात. Okay, you help. Don't carry heavy Baba. Thank you. All half. We'll do it after, okay? We'll sort out after. आज सगळें मातशें भितर वता, मातशें गॅस बंद करपाक जाय. सो एक्सरसाइज हो, हेल्कनाक एक्सरसाइज स्टार्ट जालें. You like to do exercise? पूण मुगे बेबी सारको बरो म्हाका हेल्प करता जाय तो. नो बाबा, you always help mama. Okay, you keep and come. Keep and come. हां, 701 ना? Thank you. आनी एक बॅग येयलें. We'll keep everything there, Baba. Then we just have to close the door now. Don't put in Mommy, there. Keep it there, please. Okay, keep it. Bring other things Oh, also. Okay. आज सदां हिंगा दुखता. पयलीं च्या पिता आनी न्हू च्या पिता आनी मागीर सॉर्ट आवट करता. तूं वय न्हू हिंगा मुगे मसाल तूं दिश्टी पडटा. चार मिरसांग घेयले आनी कोथमीर, जिरा, लसूण, हाफ कोकोनट आनी हल्दी पावडर आनी धाकटो असो हांवें हें घेयला, टॅमरीन घेयला. कित्याक न्हू ही तोर आहा न्हू, ती सुबेज तोर न्हू, सुबेज आंबट न्ही तूं. ताका लागून ताका सुबेज अशें करून आंबट जायना ती कोडी. ताका लागून हांवें इल्लीशी घायल्या. ती दुसरी तोर आसता ती न्हू मातशी सुबेज आंबट आसता, पूण ही बॉटल मँगोज ती सुबेज आंबट आसनाय. सो ताका लागून हांवें धाकटोसो पीस घेयला, इल्लोसो पीस घेयला आनी इतलें. हांव हें एक्चुली कोत्ता आसतना न्हू कोडी पयलीं हांव फोण्णां हें भाजिता, प्रॉन्स, आनी मागीर हांव तितून कोडी घालता. पूण म्हाका आतां एज फोण्ण मारपाक मेळना, सो सगळें मिक्स बराबर करपाचें आयज. आतां 5 मिनट शिजयता कोडी आनी मागीर मुगे जालें काम. शीत जालें. What are eating? मुगे आतां शीत जालें, कोडी बीन ऑलमोस्ट रेडी आनी आतां जालें 12:30. सो आनी हालीं भाजी करता हांव आतां आनी कांय करूंक मेळना. नुस्तें बीन कांय फ्राय करूंक मेळना. हो, you do homework ना? आं, you to do. No. Eat the apple fast. आयज सकाळीं तूं म्हाका कितें सांगो जाणा? हांवें आयज ऑफ घालून भायर सरलो. सकाळीं हांव उठलो आलो तेजो तो म्हाका सांगता, "Mama, you looking nice with specs न्ही टुडे." रोखडो सांगत तो. आं, कितें जाय बरें म्हणटा. केन्ना डिफरंट क्लोथ्स घायली, केन्ना कितें न्हू, सद्दां म्हणटा, बाडा, "Mama, you looking nice today." Even in simple simple things पासून तो म्हाका म्हणटा, "Mama, you looking good. Mama, you looking nice." मातशें बरें जाता रे बाबा न्हू. रोकडो म्हणटलो. आनी मोटू पतलू अजून पासून चालू आहा. आतां हांव मातशें इंटरनेट बंद करता. खबर ना एक्चुली. ही आमगे आयडिया, ही आमगे आयडिया कांय केली ती आमी डायरेक्ट न्हू ताका सगळीच टायम चोवपा ना जाल्यार आमी डायरेक्ट इंटरनेटा वायर आमी ऑफ करता, डायरेक्ट इंटरनेट ऑफ करताय, स्विच ऑफ करताय. सो ताका अजून पासून ती खबर ना आमगे एक आयडिया. ते सगळें जाण तो, पूण हाली ही एक आयडिया आनी it is helpful. कित्याक जाणा, आख्खो करना जाल्यार टीवी चोवपाक बसता आनी ताका आतां घालपा ऑनूय करपाक पडटा, ऑफ करपाक पडटा, यूट्यूब चालू करपाक पडटा. आपणागे सगळें कितें आहा तेका हातून तें चालू करता, घालता न्ही, एक एक चेंज करत रावता. सो हांव ताका बोड मारता. मागीर ही आमगे एक ट्रीक न्हू, एक म्हाका दिसता मिरानू केलो म्हूण ती ट्रीक ताका डायरेक्ट बंद करपाची. सो ती अजून पासून आमगे वर्क जातात. आं, सो जात तितू करपाचें ट्राय, कितकोन अवॉयड करपा जाता तितून. आतां पळय, आतां फोन केलो म्हाका आतां 3:30 ट्रेन खंय गेली पावूंक ना कितें कांय म्हणून सांगतालो. आनी मामी सांगता येता आपण आदलीच्या ताका फुडें गेलें म्हणटी ते सांगलेलें यो म्हणटी येवपा सोदना. ते सांगलेलें यो म्हणटा दिसता आतां बाराबर हिंग ते लायक जायना. हिंग आमगे सगळें बोन बोन सेवन फ्लोराचेर आनी वयर आसताय आनी ते कोणता येना. मागीर ती म्हणटा आपणाक जायना म्हणून येयल्या पासून ती मागीर रोखडी वचपा सोदिता. आतां हांव रावता गोंय वचपाक. काल हांव न्हू मातशें इमोशनल जालें. काल हांव ते फोटो चोयतालें मुगे नेबरागे बर्थडे. तुमकां सांगू न्हू, सिक्स्ताक तेगे बर्थडे जालो न्हू लास्ट विडियो न्हू. मुगे भयणीगे आनी तेगेली. सो मुगे भयण तेणी तांकां इनवायट केलो रातीको तेंगे थिंगा मुगे नेबरान इनासीगे बर्थडे. आनी तेंगे ते फोटो चोवन म्हाका इतलें इमोशनल जालें की म्हाका एशें करून उदास जालो. आमी कितू बरे भाशेन आसतालीं पयलीं आनी एशें करून बाराबोर. आनी म्हाका ती जायते तेंपार न्हू एशें करून बाराबोर केक कापले तेणी काल. हांव थोडेशे फोटो शेअर करता तुमकां दाखोवपाक. काल लास्ट कालच्या विडियोचेर सांगलां तुमकां तेंगे बर्थडे आहा म्हणून. आनी न्हू हिंगा थोडेशे फोटो शेअर करता म्हाका आहाय ते तेंगे बर्थडेयाचे. तो न्हू हेरल्डा एडिटर, न्यूज रिपोर्टर हेरल्डाचो. आनी तेगे केकूय न्हू ताका तेंगे फ्रेंड्सान करून हाडलेली. ते फोटो चोयलो हांवें काल. हांव तुमकां हिंगा दाखयता, आतां घालता. ओके, तुमी चोय ते फोटो मागीर हाव दे सेलिब्रेटेड. तें बरें केलें तेणी सेलिब्रेशन. आनी म्हाका एशें करून न्हू मुगे ओल्ड मेमरीज काल. आनी न्हू कोण एकलें फेसबुकान आमगे थिंगाचो तो मेलवीन परेरा न्हू सोलवाचो, तेणी आमगे फुरसा फेस्ताचे थिंगा सोलवा सेंट सेबेस्टियन फुरसा न्हू फोटो विडियो पोस्ट केलेले. हांव ते चोवन इतलें सारकें हॅप्पी जालें न्हू. एशें करून आमी कितू मेमरीज आहाय थिंगा. थिंगा आमगे जायती मेमरीज आहाय. आमी थिंगा रावतालीं पयलीं सोलवा आनी आमगे थिंग पयलीं घर थिंगा आहलेलें आमगेलें आनी आमी थिंग केरसा वयतालीं. आनी सगल्यो मेमरीज म्हणजे आख्खें चायल्डहूड न्हू थिंगाचें. आनी एक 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 मेमरीज म्हणजे उगडास केले न्हू हांव वेरी मातशें हें जाता, कित्याक I have spend all my life over there before I got married. आनी there are some memories which I cannot forget. जायते स्पेशल मोमेंट्स आहाय आनी जायते स्पेशल मेमरीज आहाय which I miss आनी which I cannot forget any time. So म्हाका तें तेगे पोस्ट चोय न्हू बरें दिसलें. आनी आतां आमगे वाडो सोलवा गांवान वाडो इतलो एक्टीव जालो आहा. जायतो पयलीं एशें करून आसना कांय. आनी आतां आमगे थिंगा एकलें तें जॅनी आहा, तेन्ना जायते एशें करून जायते वावुरता, काम करता एशें करून सगळें एकठांय दोन प्रोग्राम्स करताय ती आनी कितू डिफरंट डिफरंट एक्टिविटीज करताय. काल हांव न्हू आमगे थिंग कोण तरी तो थिंगाचो बॉम्बेचो काल कोण येयलेलो आमगे थिंगा मॅजिक म्हणटा. तुमकां सांगलो तें हांव ताका काल सांगतालें, आमगे थिंगा हितू मेमरीज आहाय. आनी हांव ताका सांगतालें तेजे खबर I wish you know म्हणजे म्हाका एशें करून सगळें लायक एशें करून एक्टिविटीज एसो बीन एशें करून म्हाका लायक आहाय. हांव म्हणटा ताका I wish I was there, हांव थिंगा आसूं जाय आसलो म्हूण एसो एक्टिविटीज थिंग जाताय ते जाणो. म्हाका हें सगळें लायक एशें करून तितू डिफरंट डिफरंट प्रोग्राम्स करताय ती. लास्ट इयर हांव थिंग आहलोलें 26 डिसेंबर, डिसेंबर 26 तेणी प्रोग्राम केलेलो. सो ब्युटिफूल, सो ब्युटिफूल न्हू. म्हाका इतलें बरें जालें सारकें चोयना. आतां आमगे वाड्यांतूय एक एक मनीस पार्ट घेता सगळे एक्टिविटीजान. सोलवा गांवान उजराती सगळीं एकठांय जावन कितलें बरें वावुरताय. It is beautiful to see. आनी जेरी थिंगा जायते काम करता. ते सगळ्या मुखार काडटा, डिफरंट एक्टिविटीज करता. म्हणजे तेणें एकदम बरें केलां तें. काजू जायन येयत न्हू हिंगा आमगे वाड्यानू, तेणें सगळें चेंज. म्हाका दिसता after that only everything has change. आनी तें सगळें एक्टीव करता, मुखार हाडटा सगळ्यांक पार्ट घेवपाक आनी कितें. But it's nice, it's really nice to see this activities happening. म्हाका खूब आसा, हांव हांव वचपा जाय म्हूण थिंगा केन्ना केन्ना आयज दिसता म्हाका. If I was there, could have been nice. म्हाकाय बीन बरें दिसता चोवपा सगळें आनी एश कोन. सो एनिवेज, आतां वयता आनी आतां एल्कनाक कितें दिता खावपाक. Elkin, you want to eat something? What will eat? हां, एल्कना न्हू हे दिसांनी, एल्कन न्हू हे दिसांनी मॅस कोत्ता घरा न्हू. आख्ख्या सगळें चोय मोपर आहा हिंगा. आनी what are playing with the duckies? This Mashan bought for you last time, no, when she came from Goa. This time what she's bringing? Giraffe. Stella auntie sent for you giraffe. Stella auntie. She sent a giraffe for you. Huh? Wait. Yeah? Stella auntie. Yeah. Yeah, she sent for you. Yeah. Yeah, she sent for you. Mashan will bring today. In the night she's coming. Myra Mashan. Yeah, today. Her train is there at 3 o'clock now. 3:30. 3 o'clock, I think. 3 o'clock train is there. She'll reach at 12:30 in the night. You'll stay awake, no, for her? Huh? You'll wait outside alone? In the dark? I'll wait here? Okay. And then who'll go to pick her up? You'll go to get her down or what? आनी आयज म्हाका मातशें बरो वास सारको, कोडये वास न्हू बरो येयलो सारको, हेजो तोरांचो आनी सुंगटांचो. आनी सुंगटां तितून न्हू फोण्णां घायली न्हू जाल्यार आनी बरो टेस्ट येता कोडी. पूण म्हाका आतां करूंक मेळना म्हणून it's okay. At least ते तोरा टेस्टानूच जेवपा येतली रूच बरी. हांवें बांगडे हाडलो आहा एक्चुअली. बांगडे आयज तेल बांगडे आनी सुंगटां. बांगडे मागीर चोया फाल्यां कितें तेजे कुकरान सात बीन करपा जाता actually without oil. Without oil म्हणजे एश कोन्न फोण्णां घायनासतना न्हू सात बीन करपा जाता. फाल्यां न्हू हॉलिडे आहा न्हू, करता. धाकटे धाकटे घालता हे दिसांनी व्हिडियो करून. हांव एंड करतना आनी मेळटा मागीर फाल्यां. Okay, next video. God bless everyone and thank you for watching my videos. हांव रियली हॅप्पी येयलो तुमी म्हज्या हितूंतल्यान कोण चोयता तांकां व्हिडियोज न्हू. हांव happy that you are watching my videos. हांव जाणा हांव तूं टॅलेंटेड न्हू म्हूण म्हाका खबर आहा and I am not a professional in all these things, but I am just trying to do something. Try करता कित्याक न्हू म्हाका म्हाका सदां लायक जाता अशें. चोय, I never thought that I would do. म्हाका तितू कॉन्फिडन्स असो ना की कॉन्फिडंट आसा, पूण it just happen. And आनी म्हाका बरें दिसता अशें करून म्हाका कोण म्हणजे व्हिडियोज लायक करता, केन्ना केन्ना कॉमेंट्स बी घाताय न्हू, I like it. God bless everyone and if you like the video न्हू, तुमी लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब करा म्हज्या चॅनलाक, सरिना डिकुना vlog, Goan in Mumbai. Bye, God bless.